दुसरे वसा पेद्रू 1:17-21. भावा भयणीनो, तांच्या करण्याप्रमाणे हरेकल्याची नीत करतल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून तुम्ही उलो करतात. तशें जाल्यार ह्या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती वेरांतान मांडून हाडला. तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या चलींतली तुम्ही सोडल्यांत म्हूण तुम्ही जाणात. अशें सोडुल्लें रुपयान वा भांगारान वा नास जाल्ल्या मोलान न्हय, बगर आवबाविणे आनी खताविणे शैलयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान संसाराचे स्थापने आदींच देवान ताका विंचलो आनी ह्या शेवटाच्या काळार तुमचे पासत ताका उगडापो केलो. ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्ल्या आनी महिमेवंत केल्ल्या देवाक ताचे मारिफात तुम्ही सतमानून पावल्यात. अशें तुमचो भावार्थ आनी भरवोसो देवाचेर तुम्ही दवरला. शुभ वार्ता लूक 24:13-35. जेजू जिवंत जाल्ल्या त्या आयतारा दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुसलेमांतावन 7 मैला पयस आयिल्ल्या एमाउस नांवाच्या हळ्ळेक भोंयकन वेताले. घडलेल्या सर संगती विशयान ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगता उलयत आनी चर्चा करून वेतासतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बंदले बरी जाल्ले. जेजून तांकां विचारले, तुमी चलता कसल्या संगती विशयांत उलोवन तर्क करीत आसात? तेवळ ते थंयच रावलो. तांची तोंडां बावुल्लीं. ताचे पैकी एकलो क्लोयोफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमाक आयिल्ल्या यात्रिकां पैकी तूं एकलो परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय पडलेल्यो आनी घडलेल्यो संगती तूं नेनाय? जेजून विचारले, कसल्यो संगती? तांणी ताका जाप दिली. जेजू नजरेना विशयांतलो. तो देवा आनी मनशां मुखार उतरान आनी कर्णान एक बलिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रवाद्याक याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाची फर्मान दिवंक दंड दिलो आनी ताका कुरसायलो. पूण इस्रायल परजेक सोडलेल्यांक सोडवून हाडटलो तो होस्त म्हूण आमी भरवोसून आसलेल्यांक. इतलें न्हय, आनी आतां हें सगळें घडून आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमचे मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतून केले. त्यो उज्याच्या आदीं समाधेसरशी गेल्यो. पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी आपणा देवदूत दिश्टी पडले आनी ताका तो जिवंत आसा म्हूण सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधीसरशी गेले आनी स्त्रियांचे सांगिल्ले बरीस तांकां मेळ्ळे, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजुनी नासलेले प्रवाद्यांनी सांगलेलें सगळें सतमानून कितले फाटीं तुमी? क्रिस्तान आपले महिमेकत रिगचे आदीं हें सगळें सोंसचें गरज आसलें न्हय? उपरांत मोइजेतान सुरू करून सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकांत आपणा विशयान बरयलां तें तांणी तांकां विवारून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेताशें केलें. पूण ताका तांणी पारातून म्हळें, आमचे सांगता राव. आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडतलो. देखून तो तांचे सांगता रावूंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी तांची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्यां मुखांतलो नापयस जालो.
तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले. वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेट्टताले न्ही. तेच घडये उठोन ते जेरुसलेमा फाटी गेले. ते 11 जण आनी ताचे सवे हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटले, सोमी खरोच जिवंत जाला. सिमोनाक तो दिश्टी पडला. तवळ वाटेर आपणाक घडलेल्या संगती विशांत आनी उंडो मरतना आपणे तल्ली ओळख कशी धरली ह्या विशांत तांणी तांकां सांगूंक सुरू केलें. नियाळ क्रिस्तांव जिवीत एका पयनासरी करियेत. आमी एमाउस वाटेर पयण करून आसताव आनी एकसुरेने आमी सांगाता पयण करताव. आमी यात्रीक. ह्या पयणांत आमी भागीदार. ह्या पयणा वेळार आमी एकामेकाच्या जिणयांत वांटो घेवयेत आनी सोम्याच्या मिसावांत एक जावन वावुरताव. एमाउस पयणा विशीं सांत आगुस्तीन सांगता, शिसांक वाटेर सोम्याची वळख मेळूंक ना, पूण उंडो मरतना तांकां सोम्याची वळख लाबली. संत ग्रेरे सांगता, शतांत सोम्याची मेळूंक लाबिल्ली उंडो मरच्या वेळी कित्याक ते पातयेले. विधेयपणान ते सोम्याक समजाले, पुत्रांनी न्ही वगर एकमनांत ते सोम्यातय एक जाले. एमाउस पयण कन आदर्श आमच्या जिवनांत ह्या पयणांत सोमी आमचे संगी पयण करता. हें भावार्थाचें पयण. सोमी आमचे संगी आसता आनी चलता. आमचे खातीर तो पवित्र ग्रंथ विवरिता. आमी एवकरिस्तान ताची वळख आमकां दाखयता. कोलकाताची सांत तेरेस सांगता, आमी पवित्र खुर्साक नदर घालतना सोम्याक काल तुजो कितलो मोग केलो. कुंगारांत आसलेल्या जेजूक पळयतना जाणा जा जेजू आज तुजो कितलो मोग करता. उंडो प्रथ्वे तावन आसा केल्लो. ह्या उंड्या वयर आशिर्वाद घालतना तो उंडो सोम्याची कूड आनी रगत पवित्र कुंगार जावन बदलता.